कस्टम कसो तो एक चाल एक चेडूं आफ्टर द एज ऑफ 18 or 19, 20 चेडो आफ्टर द एज ऑफ 21 जाली की ना फाटीक लागतात. कोण फाटीक लागतात तांच्या? कोण लागतात? फाटीक लागतात. दुसरी चेडवां दुसरे चेडे न्हय. कोण लागतात? माय पाय लागतात. माय पाय लागतात. काजार जा काजार जा काजार जा. आतां माय पाय कित्याक फाटीक लागतात सांगात पळोवया. कित्याक लागतात माय पाय फाटी? ती तांकां एक भार कशी जाल्ली आसात ना. परतून आमचो ही एक कल्चर कसो गोंयचो. माय पाय फाटीक लागतात कित्याक तांचे फाटीक कोण आसा? कोण आसात तांचे फाटीक? शेजारी आसात, सोयरीं आसात, इश्ट मित्रां आसात. आगो तुगे चेडवा काजार कोना गो भियातोलू उत्तले. त्या चेड्याक काजार कोना. आनी कोण बरो दुसरो चेडोक मातसो इलो कितें मस्तो कसो आसा काजार कर तेका बरो जातलो. आनी ह्या खातीर आमी तांच्या फाटीक लागता. काजार कर फाटीक लागतात. उपरांत तांची गोत मागीर कितें करुया ती फाटीक लागतात म्हणटच हांव फुडें सरतां काजार जावपाक. म्हाका आपोवणें आसा ना. हांव काजार जावपाक तयार आसा ना. म्हाका काजाराची सारकी पुराय समजणी मेळ्ळ्या इल्लीशी मेळ्ळ्या सगळी मेळूंक ना. हांव ज्या मनशा लागीं काजार जाता ताची तरी म्हाका वळोवंक मेळ्ळ्या ना. ताणी सांगलां न्हू काजार जा म्हणून. बरो न्हवरो खूंय आहा बोटीची आसता, बोंगलो आहा, मोटर आहा, बरी बुलट मोटरसायकल आहा, भाट आहाय. चल म्हणटच हांव काजार जाता ह्या वस्तूंक विशीं. त्या खातीर माय पाय पळयतात आं बरो भुरगो बॅकग्रावंड ताचें. पूण ह्या भुरग्या विशीं ओळख जो काजार जाता ताची ओळख मेळ्ळ्या ओ ना. माय पायक पडलां, शेजाऱ्यांक पडलां, सोयऱ्यांक पडलां ना. एक भाशेन हो एक वावर कसो. पेरंट्स थिंक दॅट दीस इज देयर जॉब और ड्युटी टू गेट देयर चिल्ड्रन मॅरीड. आनी अमकीच पिराय जाली म्हणटच तांणी काजार जावंकूच जाय अशें खंय बरयल्लें आसा? खंय बरयल्लें आसा? वन्स दे रीच जाल्यार सगळीं काजार जावपाचीं. इफ एट ऑल दॅट वॉज रिटन ना. पूण हें आमी केलां एक कल्चर कसो केल्लो आसा हांगासर आमच्या गोंयांत. आनी खातीर हें मूड पयले सुवातेर आमी पडोवंक जाय. उपरांत काजार जाता आमच्या गोंयांत कितें घडटा? काजार जातूच चेडूं खंय रावपाक येता? कोणागेर रावपाक वयता? चेडूं कोणागेर रावपाक वयता? चेड्यागेर. आतां चेड्यागेर रावपाक वयतें चेड्यान घर बांदिलां. तें कोणाचें घर? मायन पायन बांदलोलें घर. आनी त्या घरांत फकत चेडोच घोवच आसतलो ना. जायतीं जाणां आसात. चेड्याची माय पाय आसात आनी दुसरीं आसात. 80% आमची जी काजारां मोडटात ती ह्या कारणाक लागून. नॉट बिकॉज तांचे घोव आनी बायले मदें संबंद बरो जावंक ना म्हणून. तो संबंद बरो जावंक ना कित्याक दुसरीं जीं आसात त्याच घरांत जियेतात आडकुडीचो फातर जाल्लें आसात. लॉट ऑफ इंटरफियरन्स जाल्लें आसता. आनी समजनाकात हे इंटरफियरन्स फकत चेड्याचीच माय पाय करतात म्हणून चेडवांचीय बी माय पाय इंटरफियर जातात. बोथ द सायड्स. ह्या खातीर ही आमच्या गोंयांत अदीक घडटा. ह्या खातीर जायते काजाराचे प्रश्न आमचेशी चड येतात बिकॉज हें कारण. आनी ह्या खातीर प्रितीशा बाबडीनो हें मूड जें आसा तें पयलीं आमी उमटून काडची.